मी जन्मता आणि जन्मल्ल्या मनशाक जीवनाच्या वाटेर चलताना खूप दुःख येतात असो एक खीण येता जेन्ना चमत्कार लेगीत घडटा अशक्य ते शक्य जाता। खोस भागता तुमका सगळ्यांक सांगपाक की असोच एक चमत्कार सत्तरी तालुक्यान वाळपय हांगा ब्रह्मकर्मळे ह्या गावान घडला। हय, विष्णू गुरव एक साधो मनीस गेले 2020 पासून हायड्रोसील ह्या दुयेसा खातीर त्रास काडी। त्याच्या घरान तो, तेची आई आणि ताचो भाचो रावता। घरान जोडपी असो मनीस कोण ना। त्याच्या पायाची सर्जरी करून सुद्धा त्याका चलपा लेखी जायनासले। उपचारान कांय सुधारणा नासली। 4 वर्सां उपरांत विष्णूची ही स्थिती सत्तरीचे आमदार डॉक्टर देविया राणी आणि श्री विश्वजित राणे हांच्या लक्षात आयली आणि रोखडेच गोवा मेडिकल कॉलेज हांगा विष्णूचे उपचार सुरू केले। 23 जुलै 2024 ह्या दिसा ताचो बरे जावपाचे दिकेन प्रवास सुरू जालो। ऑक्युपेशनल थेरपिस्ट असिस्टंट प्रोफेसर विवेक वज्ररत्कर आणि एचओडी न्यूरो सर्जरी डॉक्टर तेरेसा हांच्यानी मेळोन वखदा बद्दल सल्ले आणि व्यायाम सुधारणा हाडपा खातीर खूप मदत केली। आज विष्णू रेग्युलर ट्रीटमेंट आणि एक्सरसाइज करून आपल्या पायाचेर उबो जाऊन चलपाक लागला। डॉक्टर देविया राणी आपण स्वतः जाऊन त्याच्या कुटुंबाक आर्थिक आधार दिता। त्याचबरोबर जीएमसीन ताचो उपचार वेळार जावचे खातीर त्याची सारखी खात्री देखील घेता। इतलेच न्ही तर सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट कडल्यान जायत्यो स्कीमी ताका मेळून दिल्या। योग्य वेळार उपचारा खातीर सुधारणा आयली म्हणून विष्णू गुरव स्वताक भाग्यवान समजता। आपल्या कुटुंबाक देवतेच्या रूपानूच डॉक्टर देविया राणी पावली अशी तो आस्त बाळगिता। हादिवूच आमकां पावले मॅडम त्या हारुपान आमकां हादिवूच पावली। आयज मी उबो जालो मॅडम खातीर आयज मी उबो जालो। 5 वर्सां पयलीं कांयच आमची मी ही सोडली आशा सोडली म्हाजी मी सोडली आशा की बरो जाता आतां कोण आमकां ना बघचे कोण बघचे ना आमकां आतां अशें मी हें केलें थरयलें आनी डेली मी हाबेरेसा धरता हें धरता देव म्हाका हादेवीच म्हाका पावली। मॅडम म्हज्या हादेवीच म्हाका पावली। मी देवाक म्हणा डेली बरो नामरे मेडोबन कितको काळजी त्याची घेतली गो। आता तो मेडोबन हेल्लेल्या मातशें तेचे कमी आसा म्हणजे मातशें तेचे कमी दिसता। असो बाळ घेता मातसो असो उबो रावता। मॅडम आमकां गांवान आमकां ती आमच्या करता म्हणटा ते करता अशें म्हणना न्हू करता धरता म्हणटा तीच आमच्या मॅडम आनी बाबा म्हणून आमी म्हाजी आई सोडलेली मी म्हाजी आशा सोडलेली। आतां म्हाका मी मदीं हें घेतलें आईक बी घेतलें म्हाका खूब जाय त्रास म्हाका तें सहन जायना म्हाका। मदीं आईक बी घेवन गेल्लो कोणी कोण म्हाका आडवलो जिवाक खूब जाता म्हाजे त्रास पयलीं जाय आणि आमकां कोणूच मदत करूंक ना। पयलीं हेच्या पयलीं म्हजे भाव भयणी करी म्हणजे आतां कोण करूंक शकना कित्याक तेंचे आतां आपलें पोट भरूंक जायना म्हणून आमकां हेच्या पयलीं केली मदत। आतां आमकां कोण मदत करूंक ना। 2 दीस आमी उपाशी राव। आतां आमकां कोणी कोणी मदत लोकांनी केली बाबान तर खूब केली मदत खूब म्हणजे खूब। आणि मॅडम आता मॅडमची काळजी इतकी घेता सोंसपाची ना खूप घेता आपली पयली सुद्धा कोण घेयना। चलात तर आम्ही सगळे मिळून लोकांक खातीर उजवाडाचो भलायकेन भरिल्लो फुडार बांदपाचे कार्य सुरूच दवरया। एकमेकांच्या सुखादुःखात भागीदार जावया। विष्णू गुरव वो पेशंट ताका आर्थिक मदत आणि बाकीचे ज्यो गोष्टी कितें करपा आसा त्यो आमी करतालेच। सो ह्या भुरग्याची एक्झॅक्ट स्थिती आमकां खबर नाशिल्ली पण घरा खातीर तांकां आर्थिक मदत खूब फावटी केल्ली आरोग्य मंत्र्यान केल्ली। तांच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो तो ब्रह्मकर्मणी नगरगांव पंचायतीचो भुरगो। पण जेन्ना आमचे कडेन जेन्ना ती इन डिटेल आयली तेन्ना आमी आमचे मनीस थंय धाडून आमच्या ऑफिसाचे स्टाफ थंय धाडून बिकॉज आमकां जाय आशिल्लें की एक्झॅक्ट डिटेल आनी एक्झॅक्ट कारण ते भुरग्याचे जो पळय तो बरो नाशिल्लो ताचें कारण कितें तें। सो आमकां अशें जाय आशिल्लें की ताका आर्थीक मदत आमी 1दा 2दा 4दा करपाक शकता पण आमकां अशें जाय आशिल्लें की तो भुरगो कारण कितें की तो असो बेडेड कित्याक तो जन्माचो तसो नाशिल्लो
तो आमकां कळ्ळें जेन्ना म्हायती काडली तेन्ना की 4च वर्सां जालीं तो असो जाला कितें तरी रॉंग मेडिकल ट्रिटमेंट मेडिकल नेग्लिजन्सा खातीर ताची स्थिती अशी जाली आनी तो हट्टो भुरगो जो चलतालो कामाक वतालो ACGLान काम करतालो तो सडनली असो बागून इतलो सामको बागवल्लो की टोटली ती जाणटी आपल्या आवयचेर इतलो डिपेंडंट आशिल्लो आनी ती बाबडी ताका सांबाळटली आनी आपल्या चलयेचे जी चली तिची वारली जावय वारलो ताज्या आपल्या नातवाक सांबाळटली ही एकटी जाणटी बायल हे दोगांय ती सांबाळटली म्हणटकच खूब दुख्ख जालें हें पळोवन सो आमी ठरयलें की बाबा आमचे गोवा मेडिकल कॉलेज इतले बरेपैकी ट्रिटमेंट जाता इतले बरेपैकी थंय डॉक्टर्स आसा बरेपैकी आमचे आरोग्य मंत्र्याच्या हातांतल्यान इतले लोक बरे जावन गेल्ले आसा अंडर हीज गायडन्स कितलेशे लोकांक ते बेनिफीट जाल्ले आसा आमचे हेल्थ डिपार्टमेंट जो आसा आय थिंक इट्स यू कॅन सी इट्स द गव्हर्मेंट हेल्थ सेक्टर जे आसा आमच्या गोंय राज्यात आय कॅन से इट इज द बेस्ट इन इंडिया सो त्या प्रमाणे आमी ठरयलें की आनी न्युरोलॉजी डिपार्टमेंट आसा डॉक्टर टेरेसा आसा शी इज वन ऑफ द बेस्ट डॉक्टर्स आय थिंक सो आमी येवजिलें की लेट्स ताका थंय धाडपाचो ताजी पुराय जी कितें डिटेल्स कितें डायग्नोसीस जाय कितें ट्रिटमेंट जाय तो थंयच्यान करपाचो आनी जेन्ना आमकां डॉक्टर टेरेसान सांगलें अमके ब्लड टेस्ट करपा जाय MRI करपा जाय जें कितें करपाक जाय आमकां बॉम्बे कितें धाडपाक जाय अशें तें आमी सगळें केलें आनी तिणें सगळे रिपोर्ट्स येतकच तिणें डिसायड केलें की आपूण अमके तरेची ताका मेडिसीन स्टार्ट करतली आनी ताजे बरोबर ऑक्युपेशनल थेरपिस्ट एट द सेम टायम ताका एक्सरसायजीस आनी हें तें सगळें शिकयतले सो हें दोनी तांचें बरेपैकी हें मिश्रण जावन आनी करेक्ट डायग्नोसीस करेक्ट ट्रिटमेंटान आय वॉज शॉक की 1-2 म्हयन्यांनी हो भुरगो जो 4 वर्सां हांतरुणार पडिल्लो तो जेन्ना कित्याक आमचे पळय स्टाफ आसा ताका रेग्युलरली GMCन ताका ट्रिटमेंटाक व्हरताले आनी रेग्युलरली मदीं मदीं ताच्या घरा वचून म्हायती काडटाले बाबा हाव इज ही डुईंग सो जेन्ना आमचे स्टाफ अविनाशान म्हाका सांगलें की बाबा तो आतां त्या दिसा बसलो चलपा लागलो सो आय वॉज एब्सोल्युटली सरप्रायझिंगली शॉक म्हणटा तशें आनी खूब आनंद जालो की करेक्ट ट्रिटमेंट आमच्या गोवा मेडिकल डॉक्टरा खातीर ताका मेळून आज हो भुरगो आपल्या पांयाचेर उबो रावला आनी चलपाक लागलो आनी हाज्या इतलो आनंद म्हाका दिसता आय डिडंट फील सो हॅपी एवर कित्याक एक दीस म्हणटा तशें इट लायक अ बिगस्ट अचिवमेंट म्हणटा तशें की एक भुरगो आज आपल्याचेर पांयाचेर उबो रावन सक्षम जाला आनी स्वयंपूर्ण जाला म्हणटा तसो आत्मनिर्भर जाला कित्याक तो आतां हळू करून विथ एक्सरसायजीस फाल्यां परत कामाक लागपाक शकता आनी हांव ताका खंय तरी खंय कामाक लायतलें सो ही इज इंडिपेंडंट आनी कोणाचेर फाल्यां तो अवलंबून नासतलो मेन म्हणटा तें आमचो हेतू कितें की आमच्या 70 लोकांची 70 नागरिकाची जी भलायकी आसा ती आमचो सर्वोच्च म्हणटा तशें प्राधान्य सो ऑन टॉप प्रायोरिटी आमच्या लोकांची भलायकी म्हणजे तांच्या आरोग्या दृश्टीन आसूनी की तांची आर्थीक दृश्टीन आसूनी तांकां सक्षम करपाच्या दृश्टीन आसूनी महिला आनी युवा तांकां योग्य आमचे गव्हर्मेंट सेक्टरान तांकां सरकारी नोकरी दिवपाचे स्थितीन आसूनी की सार्वजनीक दृश्टीन आमचो मतदारसंघ बदलपाचो आसूनी हो आमचो सर्वोच्च प्राधान्य दिवन आमी आमच्या लोकांची भलायकी ही आमची टॉप मोस्ट प्रायोरिटी आनी सदांच आसतली आनी आमी हांगा वावरतात आमच्या 70 खातीर प्रत्येक नागरिका खातीर आनी खूब बरें दिसता की आज आमचे हो भुरगो आपल्या पांयाचेर उबो रावन स्वयंपूर्ण जाला आत्मनिर्भर जाला आनी ताज्या फॅमिलीक खूब हांव देवा कडेन मागता की ताका खूब आयुश्य आरोग्य आनी तो खूब यशस्वी जावचो